वर एक महिला मोर्चा BJPची एका एक पर्सनली हांवें जेन्ना प्रश्न विचारलो ताका की तुमचो हेजेर स्टँड कॅजिनोचेर स्टँड कितें आसा म्हणून कित्याक हांवें विचारलो ते मनोहर पर्रीकर डेट मनोहर CM मनोहर पर्रीकर तेन्ना आसतना ती महिला मोर्चा खूब दिसताली ती आंदोलन बी करतना. तो आतां तेंचो स्टँड ना आनी तेंचे कडेन उत्तर नाशिल्लें मॅडम तेजेर कशें वडलं. पळयला तो हांवें व्हिडिओ तुमच्या आवाजूय आयकलेलो हांवें आनी हांवें पळयलो बी आनी तेंचे कडेन कांयच उत्तर जालें. ही पळय आसा न्ही, ही दोन आमदार पळय थंय आसतली, हांकां आपल्या घरांतलें सुद्दां एक एक वेळा कांय खबर आसचें ना. संवसारान कितें चल्लां तें तांकां खबर ना. सिलिंडर खंय पावला तो खबर ना. कॅसिनोक लागून कितले भुरगे बरबाद जाता. ही कॅसिनो 100 मिटर लांबीचे कॅसिनो हाडपाचे ते तांकां कितें ना. तांकां कितें आसा, कितें आसा तें येता न्हू. ती बेब्याची बेबकी आहा पळय, ती बेब्याची बेबकी आहा पळय, तिका जाल्यार कांयच येना. तिणें शिवोली सगळें काबार केला आनी वयल्यान झेत मारता. तांकां उत्तर आसा. कॅसिनोच्या बद्दल जेन्ना मनोहर पर्रीकर जेन्ना आसलेले तेन्ना ही सगळीं बायलां पळय न्हू आसा की कॅसिनो नाका म्हणून तेच्या वांगडा बोवाळ मारतालीं आनी जायी आसलेली ते कॅसिनो काडपाक. आज तांकां आरक्षण मेळटा. शक्तीवंदना आतां येयल्या, नारी शक्तीवंदना, ताका लागून खरें म्हणून जाल्यार न्ही 23 ऑलरेडी बील पास जाला. आतां प्रायम मिनिस्टराचें कितें आसा की जे 540 काय कितले आसा पळय MP तेज्या परस ताका एक्सटेंशन करून मागीर फक्त आपल्या 800 कितें तरी करपाक. 800 कितें अशें करपाक ते एक्स्ट्रा पळय घेता. 500 आसा तेतून तो आरक्षण दिना. तो एक्स्ट्रा वाडयता. म्हणजे जी तेणें नांवां एक्स्ट्रा घातल्या थंय तो MP घालता आनी ती बायलांक घालतलो तो आनी ती थंयसर तो 200-250 ती हाडूंक सोदता तो. म्हणजे कितें आसा, आरक्षण हें बील पास जाला आनी अशें करून तो आपलेंच राज्य करूंक सोदता. हांव ह्या बायलांक विचारूंक सोदता, कॅसिनोचो पाड पडूं, तुमचो आमदार आसा, कारी भायल्यान कितें करता. तो व्हिडिओ व्हायरल जालो. तुमचें उत्तर आसा ना. तुमचो ती कुस्तीची स्टुडंट आसलेली तांकां तुमचो MP कितें केलो, तुमचें उत्तर आसा ना. बाकी डॉक्टराक बंगालाक ती आमची हेका आसा ती डॉक्टराक अक्षरशः तिका पिनून काडले, हेंचें उत्तर आसा. आरक्षण जाय, सगळें जाय, आश्चें आरक्षण. जी हिम्मत जाय, फुडें सरपाक जाय. कोण तरी सांगता म्हणून बेश्टी दबतली आनी हेज्या बद्दल उलयनाका, तेज्या बद्दल उलयनाका. आमी सांगपाक येयल्या की आरक्षण जालां, आमच्या प्रायम मिनिस्टरान केलां म्हणून. तुमकांच सूख न्हू, आमकांय सूख. तुमकां तरी पाटीचें सूख, पण आमकां अभिमानान आमी पयलींय भोंवता आनी आतांय भोंवतलीं. दुसरो आनी एक व्हिडिओ पळयल्लो हांवें. कितें म्हणून ती 4-5 बायलां आसा उद्योगपती खंय ती उद्योगपती पळय भायर सरलेली. तेतूंतले ते एका उद्योगपतीक हांव सांगूंक सोदता, आमकां न्ही सुलोचना काटकर आसतना आमकां न्ही बँकेचो बूक घातलो ना आनी आमकां सगळ्यांक मेंबर केल्ली आनी त्या बँकेचे आमकां अधिकार दिल्लो आनी आमचे कडेन बुकां. आमचो तो बुकूय आमकां दिवंक ना. आमचे पयशे कितले आसा. 2 फावटी इलेक्शन केलां हांवें. 2 फावटी इलेक्शन केलां. तेज्या उपरांत ती अध्यक्ष बसल्या पळय बँके महिलांचे म्हणून पणजे घालून दवरले. तिणी करूंक नासले ते सुलोचना काटकरान बिटकरान केल्ले. त्या वेळार हांव सेवा दलाक आसलेलें तेन्ना ते आमकां बीन आज पर्यंत त्या बँकेन पयसो कितलो आसा, आमकां पयशे कितले मेळोंक जाय, आमी तेतुले फावंडर, आमकां कांयच खबर ना. आनी ही असल्यांनी ही लोकांचें आनी कितें कल्याण करतली. झेत मारून आतां उद्योगपती जाता आनी तेणी एक्स्ट्रा काडल्या म्हणजे हांकां तिकीट दितली आनी ही बोवाळ मारतली. खंय वयतली, MP वयतली. आं गोंयान आमचें कितें आसा, एक करता आतां तो 3 जातली. 3 जाली. वायट हे नॉर्थाक, सावथाक आनी कुशावती 3 जातली. तुमकां गो खंय चान्स पडलो. तुमी इतली झेत मारता ती. सिद्धी नायकाच्या वेळार तुमकां दिसूंक ना. तुमी एकट्यान तरी ते सिलिंडराच्या वेळार बोवाळ घातलो. एक सरकाराक लेटर दिवया, जाता इतले बेगीन सिलिंडर आमकां दिवचे, हे सिद्धी नायकाचे केशीक तुमी इन्क्वायरी करचे अशें म्हणून तुमचोच सरकार आसा. पण एटलिस्ट तुमी आमकां दिसले आज आमी सरकाराक मेळोंक गेली आनी सरकाराक आमी सांगल्या की अशा भशेन जे बायलांचे क्रायम वाडल्या तांकां आमी सपोर्ट करूंक जाय आनी बायलांचे जे गुन्यांव दिसान दीस क्रायम दिसान दीस वाडटा ताका आमी सरकाराक वचून सांगोया. जाल्यार ते भिवपाची गरज ना, ताका सांगोया. जेचे कडेन खातें आसा ताका हें तुमकां जालें ना. आरक्षण आतां तुमकां मेळटलें म्हणून तुमी MPक वचा. एकटी तुमी बायकां न्हू ती बसपाच्या लायकीची ना म्हाजो जाल्यार पोटान एकटी. कित्याक हांकां दूख दर्द म्हणटा तें कांय ना. आनी हांकां रिजर्वेशन जाय,
यांच्याकडे कचकचीत आहा. ओके ओके एक प्रश्न असो हा की त्यांना बाबूश मोन्सरात पणजे भितर रावलो आणि कॅन्डिडेट म्हणून तेजे मॅनिफेस्टोन अशें आशिल्लें की आपूण निवडून येयले की उपरांत 100 दिसांनी 100 दिसांनी कॅसिनो आपूण काडटलो म्हणून आजपर्यंत तांकां उलोवपाक जायना. वयल्यान इलेक्शन येयलें ताका परत सरकारान दवरलो आनी तेजें तोंड बंद केलें आनी आपले बी तोंडां बंद करून दिलीं. तेन्ना झेत मारतालो आमचो भिवपाची गरज ना. ह्या मनशाचेर असो आमदार आसा हो जावपाक सोदता जेचे कडेन केशींचो खंयचो नंबर ना तो सांग. रेप आसा, मर्डर आसा, सगळे सगळे केशी हेजेर आसा आनी असल्याक तुमी आमदार करता असो प्रश्न आसलेलो. आनी आमची चेडवां जेन्ना आतां हो आमदार म्हणून लोकांक वोटींग मागूंक भोंवतलो जाल्यार आमकां चेडवाक भितर वच अशें म्हणून सांगपाक आसचें ना. अशेंय म्हटलें तेणें की चेडवां इतली सुरक्षीत आसची ना, बायलां हांगा सुरक्षीत आसची ना. आज खरेंच बायलांय सुरक्षीत ना आनी चेडवांय सुरक्षीत ना. आनी पळयलें हेंच्यांनी कितें केलें तें तेणें 100 दिसांनी काडटा म्हटलेलो आनी ताका लागून ताका लोकांनी वोट दिलो. सरकाराचें सोडून ताका वोट घालून गुपचूप ताका सरकारान उखल्ली तेजी पोटली आपल्या कडेन व्हरून दवरली. तेन्ना आतां कोण ती बायलां उलयना आनी कोण तो भिवपाची गरज उलयना. 100 मिटर आतां कॅसिनो येतलो. कॅसिनो येतलो. आतांच तुमी पणजे पळयला कितली अंधाधुंदी जाता. एक दीस तरी ती बायलां जी बसल्या हे घेता प्रेस बीस घेता वंदना करूंक आतां ती भोंवता ती एक दीस तरी रातची अशी भोंवन कोणाक तरी ऑर्डर दिवंक वयता थंयसर दिसता तांकां कोणाक दिसना. म्हणजे हे जे पळय चल्लां आतां खरें म्हणल्यार 23 ऑलरेडी पास जाल्ली आसा. हे आतां एक्स्ट्रा घालपाचे 200 वाडोवन कित्याक तांकां MP UP VP आहा पळय थंय 130-20 MP एक आनी दोन न्हू आनी आनीक एक 200-300 जर जाली तेंचीच सगळी जर जाली जाल्यार राज्य तेजे ताका अशें म्हणजे शेजारचे हांकां कडसून घेवपाची गरज ना. ही तेजी चाल कोणाची आमच्या प्रायम मिनिस्टराची आनी ह्या चाली प्रमाणे वागता. आनी ही सगळीं जाणां आतां हांकां कसलें सूख ना दू ही बेश्टी झेत मारूंक आतां दिश्टी पडल्या. तांकां एका प्रश्नाचे गोंयान इतले काबार जाले गोंय काबार जालें तरी सुद्दां ही भायर सरना आनी काय वचना. पण वंदना नारी शक्ती वंदना येयल्या बरोबर ही बेपकी भायर सरली आनी कोण भायर सरले सगळे म्हणजे बँकेची चॅरमॅन भायर सरली खंयची उद्योगपती भायर सरली सगळी आमी अशें म्हणून ही सगळी झेतां मारपाक ही भायर सरल्या. ही लोकांचें काम करपाक येवना. ही आपल्या स्वार्थाक लागून जर भायर सरता जाल्यार आपल्या स्वार्थाक लागून खंय तरी आपलो बिझनस वाडोवपाक लागून खंय तरी आपल्याक कितें तरी बरें मेळपाक जाय पद मेळोंक जाय वयर वचोंक हेच करून हेंचे MP MLA कितें करता तें पळयना. सगळें नाटक चेडवांचेर अत्याचार करता आनी ही त्या बायलांक सुरक्षीत दितली ही काळजी घेतली त्या चेडवांची ही काळजी घेतली हे सगळें नाटक. देव बरें. पळय आतां इलेक्शनाक येयल्या नाचो ती बायलांक खबर आसा तांकां जेन्ना मणिपुराक इतले बायलांचो अत्याचार जालो ओपन तांकां लोकांच्या मदीं तांकां रेप केलो तेन्ना तांकां खंयच हांकां उगडास येयलो ना ही बाबा आमच्या भशेन बायलां म्हणून. सिद्धीनायक गोंयान नाच जाले आनी आदले दिसा भायर सरलेले बेपत्त जाले आनी दुसरे दिसा तेजी बॉडी ती बायलांक उगडास सुद्दां ना की म्हाजे बी असले चेडूं आसतले म्हणून. कलकत्ता एकटे चेडूं एकट्या डॉक्टराक ओपन नागडे करून डॉक्टर ती तिका रेप करून पिनून उडयले तरी ह्या बायलांक उगडास येयलो ना की बाबा ही आमी बी तेजे भशेन बायल आसा आनी तिका आमी आदार करूंक जाय जावं तिका लागून आमी उलोवपाक जाय म्हणून तेंय तांकां दिसलें ना. दुसरी आतां तुमी पळयलां आमच्या गोंयान 19 चेडवांक मॉलेस्ट करून गोवा क्रिकेट असोसिएशनाचो इतलो हांवें बोवाळ केलो तरी हांकां कांय खबर ना. एक कौन्सिलराचो चेडो 30-40 चेडवांक रेप करता बलात्कार हे करता आमचे ब्लॅकमेल करता आनी तांकां खंय खंय सप्लाय करता ब्लॅकमेल करून करून तरी ह्या बायलांक कांयच खबर ना. आनी ही आतां फुडें सरल्या वंदना येयल्या म्हणून नारी शक्ती वंदना येयल्या आनी आमकां तिकीट मेळटली आमी MLA जातली आनी हे सगळें आमी करतले. गोंयान इतलो अत्याचार जाताले हांकां उगडास येयना. सरकारान 3 सिलिंडर दिता म्हटलेले हांकां खबर सुद्दां ना. हांकां उगडास येना त्या बायलांक लागून गांवाच्या धनगर समाजाच्या भीम समाजाचे जावं आनी खंयच्या समाजाच्या लोक कशे बाबडे तळमळटा तांकां आमी सगळे हें दिवपाक जाय म्हणलें ह्या बायलांक कांयच कळना. आनी ही आतां वंदना करूंक भायर सरल्या. दुसरी गजाल तुमकां खबर आसा गोंयाचेर इतली रानां पानां सगळीं कापून सत्यानाश केलो तरी हांकां कांय खबर ना. आनी ही आतां येयल्या की आमकां खंय तरी तिकीट मेळटली आनी आमी इलेक्शनाक रावतली
आनी आमी कितें तरी बरें करतले म्हणून कॉंग्रेच्युलेशन कळ्ळें. ही स्वताच लोकांच्या ज्या बायलां हेंच्या घरांनी काम करता जावं हेंच्यांनी खंय तरी कामाक आसा थंय जावं हेंच्यांनी कितें उद्योग केला थंय बायलांक कितली अत्याचार करता म्हणून कोण जाणा. आनी आतां झेत मारपाक येयल्या ही की आमकां आनी MLA आनी MP जावपाक जाय म्हणून. लक्ष दवरा ह्या बायलांचेर. ही बायलां खंय कितें करीत कांय हांकां खबर ना. ते युट्यूबाचेर फेसबुकाचेर इतले सरकारा विरोध कितें कितें येता हांकां कांयच पडोन वचोंक ना आनी कॉंग्रेच्युलेशन करूंक गेल्या. हेंच्यांनी खरें म्हणलें जाल्यार हांकां सगळ्याक जर आवाज काडीत रावली जाल्यार हांकां बिनदास इलेक्शनाक राव म्हणूंक जातालें. पण ही आनी इलेक्शनाक रावतली आनी लोकांची कामां करतली. जावं रे देवा.